मोगाच्या भाव बहिणीनो तिती माय कृष्णाक पहिले किती म्हटलेली तुका बरो चेडो पळयत हांव बरो चेडो तू बरे कामाक वच. कामाक गेले म्हणजे बरे कामाक वच म्हणजे काजार पण तूच करायचे तुझे आणि रोज पण तुवेनच लावायचं. ठीक आहे. कृष्णान बरो चेडो पळयलो व्हडलो आपले गव्हर्मेंट जॉबवालो आनी व्हडलो फ्लॅटवालो चेडो पळयलो आनी कोर्टाच्या काजाराक आपयले. आमी कोर्टाचे काजार मानत नाव. एक पण मनीस ना, एक पण मनीस येऊक ना. कळले? सगळ्यांकी सांगितलं, मावशांकी आनी सगळ्यांकी सांगितलं कोण येऊक ना. मागीर एक दीस तिती माय येयली कोल्हापुरात. तुका सगळे मिळाले म्हूण कितें झाले? फ्लॅट आणि हे सगळे म्हूण कितें झाले? सर्गीच्या बापाचे काजार चर्चाक जावूंक जाये. आता चर्चाचे काजार आसा आणि ही मद्रासाक पावली. अरे तुमकां लज दिसूंक जाय. आपल्या घरातले काजार जाता, दोन मनशाक कोण तरी येवंक जाय हैसर. हे आपल्या भुरग्यां बरोबर तुम्ही असे करतात कितें? एकदम चुकी. म्हाका हे तुमचे काय नाही, ते मावश्यो आणि हे एकदम म्हणजे काय सांगू, म्हणजे आपली तांकां काय नाही, म्हणजे आपल्या घरातल्या लोकांचे म्हणजे तांकां हेच ना, मोगच ना कोणाक. चुकीच्या तुम्ही एकट्या मनशाक पडल्यात सगळे. आणि हे जर काय नाही, हे जर एकदमच गरीब असते कृष्णा तर ताका तुम्ही कितें कुत्र्यासारखे केले असतात. आत्ताच कुत्र्यासारखे करतात.